पायांक लागली खंयची आनी वयतलेलो आम्ही शेतानूच सडये शिवोलच्या शेतकारांची शेतां कामुल्ले वाठारांत आसा. अंदू पावसान धुमाकूळ घातिल्ल्यान शेतकारांचेर हावळ येयला. शेतांत घातिल्लीं मशिनां रोमतात. सिवरेजीचें उदक सोडिल्ल्यान शेतकारांचे पांय कुसतात. आतां शेतकारांची समस्या कोण तडीक लायतलो काय शेतकारांनी वनवासच काडप? पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. सध्या मी आसा कामुल्ले वाठारांत. तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता. हांगासरल्या वाठारांतले खुबशे शेतकार हांगा शेतां लायतात. पूण मेन प्रॉब्लम हांगा जाल्लो आसा की ही जी जमीन आसा ही कोलवाळे भागान येता. सो हांगासरल्या थळाव्यांक खुबशे प्रॉब्लम फेस करचे पडटा. जे शेतकार आसा त्यांच्या शेतांनी कितलीशींच वर्सां जालीं उदक वयता आनी तांकां शेतां लावपाक मेळना. सरकार खंय तरी म्हणटा की शेत जमिनी पडीक दवरूं नाकात. जेन्ना असो प्रॉब्लम येता तेन्ना शेतकार कोणा कडेन वयतले हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क हांगा निर्माण जाल्लो आसा. ह्या वर्सा बरोच पावस पडलो आनी तांच्या शेतांनी बरेंच उदक भरलेलें आसा. त्या खातीर हार्वेस्टिंग मशिनां जी शेतान व्हरता ती थंयच रोंपवन उरता आनी तांकां कांयच काम करपाक मेळना. सो खंय तरी तांचो जो डिमांड आसा की तेंची शेतां जी आसा ही पिड्ड्यार जाल्ली आसा ही खंय तरी सरकारान ताचेर लक्ष दवरून तशेंच जे थळावे आमदार आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरून हाचेर खंय तरी आयज सोल्युशन काडपाची अत्यंत गरज आसा. म्हाजें काजर जालें आतां 30 वर्सां जालीं हांव शेत करतां आनी 4 वर्सांत आतां हें जालें मिशीन रोमता भितर आनी शेत करूंक मेळना. सगळीं शेतां पिड्ड्यार जाता. पिड्यार जाता. आता हे उदक कितकेशें भरलेलें आहा. बरें आमच्या शेतान इतल्या आनी आमरूच वचत जाल्यार तुका हांव हांगा सारकें जेवण दाखोवन जाल्यार दाखयता. पूण आतां म्हाका सांग ना वर्साचे 12 म्हयने ना गिमान चुकता. न्ही आतां पयलीं वचपाची वाट आसली पळय उदक वचपाची वाट आसली उदक वचपाची वाट सगळी ब्लॉक जाल्या. सगळी फुडें ब्लॉक जाला. हांगासर न्हू कुचेले थंय एका गोठणेच्या वार व्हाळ सगळें ब्लॉक जाला. शेतान येवचें न्हू म्हणून बाटल्यो फोडून भितर उडयता, कोवचे उडयता. कोणाच्या एका पांयांक लागलाय ते दिसा अशें म्हणजे पळयल्यार थंयसर ते बाटल्यो बिटल्यो आसात थंयसर. हेचेर मातशें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आमी शेतां करताले न्हू कितकी वर्सां जालीं शेतां करताले. आतां कोणूच करूंक शेतां वचना. केल्ली शेतां भितर लुवपाक हेरपाक खूब त्रास जाता आमकां. खूब म्हणजे खूब त्रास जाता. आनी लोक कितें करता आपल्या जायना जाल्यार कितें लोक जायना जाल्यार शेतां सोडटात आतां. आं अशी भानगड आहा. कित्याक ह्या लोकांनी सगळी आमच्या शेताची वाट लायिल्ली आहा. आमी कितकीच वर्सां शेतां केल्ली आनी आमी आतां जाणटे आमी शेतां लायता खूब वर्सां जालीं उदकानूच भरतात. उदकान भरतात आनी आमी इतली मेहनत करता. आमची सगळी मेहनत उदकानूच वयता एवरी इयर. आनी हांव न्हू चड पावस पडला म्हणटूच सामकेंच हें जालां. तुमकां दिसता सगळें उदीक भरलेलें आहा तें. आमी सगळे हें दांगरता ओमता कितें करता सोरे सुरे सगळें आमचें उदकान वयता आनी कांयच हें ना. वचोंक वाटना. आनी अहें गेले अही देगेसान गेले तर ते शेतान हें देंवले म्हणटूच पांय हें करता पांयांक फोड येतात. कशा कित्याक खातीर हे सगळी सिवरेज एका शेताक सोडल्या न्हू म्हणून गेले म्हणटूच सगळे पांयांक मोठे मोठे फोड येतात आनी पांय कुसलेले कशे जातात. आदी अहें जायनासलें. आमी सगळीं शेतां लायताल्यो आनी सगळीं हें करताल्यो. आतां थंयसून पळोवंक गेल्यार हेंच्यांनी बांयो मारल्या आहात. सगळे कडेन एक एकट्याने बांय मारलेल्या उदकाची. ती सगळी शिपेज जाता. उदक सगळें थंय सांठोवन रावता. दुसरी तेंच्या टॉयलेटीचें उदक बाकीचे न्हावपाचें धुवपाचें उदक सगळें तें भितर सोडलेलें आहा शेतान. थंय कोणाक पांय घालतलो जाल्यार पांय घालून वयर सरतलो जाल्यार तेंच्या पांयांक फोड येतात. हय तेका विचार. हो आमचो जाणटो आसा एक तेका विचारात. तो सांगतलो. तो आतां ह्या 2 वर्सांक देवंक ना शेतान. कित्याक तेका गेल्या वर्सा 2 वर्सां जालीं तेज्या पांयांक फोड येयल्ले आनी कितें तरी जाल्लें. तेका लागून तो आनी शेतान देवंक ना. तो आमचो एक जाणटो आमचो गांवकारूच. तेन्ना हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की हेचेर एक्शन घेवपूच जाय आनी आमकां हितूनसून न्याय गावंक. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी.